वायस प्रेसिडेंट प्रोग्राम MPA तुमी तुमचे कितें डिसिजन जालां कितें पळय काल तो गोंया आयला आनी आमी दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आशिल्ले ताका रिसीव करपाक एज पर द प्रोटोकॉल आनी ताजे नंतर म्हाका इन्विटेशन आयलें आयज मोर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटी जे पयलीं मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट म्हणटाले आमी थंय कितें तरी आमचो मान्य वायस प्रेसिडेंट श्री धानकरजी थंय वचून कितें इनॉग्रेट करतालो. सो काल जेन्ना म्हाका इन्विटेशन आयलें MPAच्यान हांवें पळयलें की थंय कोल हँडलिंग जी मशिनरी आसा 2 क्रेन्स आसा त्यो तो इनॉग्रेट करता आनी बथ नंबर 10 आनी 11 आनी कशें फक्त कोलाचें खंय ना खंय म्हाकाय दिसता की वायस प्रेसिडेंटाक खबर ना ताका खंय इस्तेमाल करता पळय तें. दीस इज प्रॉबब्ली द फर्स्ट केस जेन्ना येदो कॉन्स्टिट्युशनल हेड येदो व्हडलो मनीस ताका तुमी क्रेन प्रायवेट क्रेन इनॉग्रेट करपाक हांगा हाडला. त्या ऑफिसाक तुमी इन्सल्ट करतात, वायस प्रेसिडेंटाक तुमी इन्सल्ट करतात. दुसऱ्या सायडीक आमची पळय लढाय आसा ती लढाय खूब वर्सां जालीं सुरू जाली. कित्याक हे पळय MPT आशिल्ली तेन्ना जी MPA केल्या तातूंत जे बथ आशिल्ले बथ नंबर 5, 6, 7, 8 आतां आमी आयकता 10, 11 बार्ज टर्मिनल हे सगळे बथ एक एक करून आनी क्रोनी कॅपिटलिस्टांक दिल्या, जिंडाल अडानी आनी हांकां दिल्या. कित्याक दिल्या? फक्त कोळसा हँडल करपाक. ज्या MPAन ज्या बथांचेर आयर्न ओर हँडल जातालो इतलीं वर्सां शेकड्याचे शेकडे जे मायनींग चालू आशिल्लें आयर्न ओर येतालो आनी थंयसान एक्सपोर्ट जातालो आनी लाखांचे लाख गोंयकार अक्रॉस द स्टेट हांकां जॉब आशिल्ले, फायदो जातालो, इकॉनॉमी वॉज रनिंग. जेन्ना मोदी सरकार आयलो तेन्ना एक एक बथ ते आपणाचे जे मित्र आसा क्रोनी कॅपिटलिस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट जशे जिंडाल जशे अडानी तांकां दिवपाक लागले. आनी हो जो कोळसो गोंयांत येता जो MPAनसान कर्नाटकाक आनी महाराष्ट्राक वता आनी हें डबल ट्रॅकिंग चालू आसा हातूंत कितें आमचे गोंयचे ओन्ली ऑर्गनायज सॅक्टर जो आसा टुरिजम तो काबार जातलो. जे गोंय सोबीत सुंदर गोंय म्हणटाले एनवायरमेंटल फ्रेंडली म्हणटाले त्या एनवायरमेंटल फ्रेंडली सोबीत सुंदर गोंय जेन्ना कोळसो सगळ्याक जातलो खंयचो ट्युरिस्ट येवपाक ना. आनी ह्या कोळशाक लागून मोर्मुगांव जावं वास्को जावं हेल्थाक प्रॉब्लेम जाल्ले आसा, ल्हान भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाल्ले आसा, बायलो ज्यो बावतणी आसा ज्यो हू आर इन फॅमिली स्टेट तांकां प्रॉब्लेम जाल्ले आसा, लोकांक कॅन्सर जाल्लो आसा, स्ट्रोक जाल्लो आसा, हार्ट डिजीजीस जाल्ल्यो आसा. हें सगळें सोडून हो सरकार तरी कोळशाक हँडल करता. दॅट मिन्स आमचो गोंयच्या सरकाराक आनी कोण कंट्रोल करता. सो त्या खातीर हांवें डिसायड केलें की हांव असल्या फंक्शनाक वेचना आनी हातून एज MP ऑफ सावथ गोवा हांव स्ट्रॉंग सेंटिमेंट गोंयकारांचें आसा पळय तें हांवें थंय दाखयलें की असल्या फंक्शनाक हांव केन्ना भाग घेवचो ना. हें पळय फंक्शन तुमी आयला जे वायस प्रेसिडेंटाच्या हातान जे तुमी क्रेन आनी ते सगळे बथ इनॉग्रेट करतात ते फक्त आनी कोळसो हाडपाक आनी गोंया डिस्ट्रॉय करपाक. This is against my principle, this is against my party stand.